your empty hands in mine, and scars, show me all the scars you hide. And hey, if your wings are broken, please take mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you. Oh, tears make a lot of sculpts in your eyes. It hurt, I know you're hurting, but so am I. And love, if your wings are broken, borrow mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we break it down. We can find a way to break through. Even if we can't find heaven, I'll walk through hell with you. Love, you're not alone. 'Cause I'm gonna stand by you. Even if we can't find heaven, I'm gonna stand by you. Even if we can't find heaven, I'll walk through hell with you. Love, you're not alone. 'Cause I'm gonna stand by you. Yeah, you're all I never knew I needed. And the heart, sometimes it's unclear why it's beating. And love, if your wings are broken, we can break through those emotions too. 'Cause I'm gonna stand by you. And oh, truth, I guess truth is what you believe in. And faith, I think faith is having a reason. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामया. सर्गीच्या बापा, तू जावन आसाय मोगाचे आपटे. मोगान तुवें मनशाक रचलोय आनी हो मोग फूट मारपार जादी जायचे म्हणून आदावांकांनी येवेक तुवें लागीं हाडले. आज ॲशली आनी अनुषा लग्नाबादांत एक जातात. तुज्या पवित्र नांवांक ती आज महिमा दितात. तुझ्या वाड्यावळे बराबर एकवटून जिवंक मुखार सच्या लग्न कार्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल. कितेंच विघ्न आनी अडखळ तुझ्या भुरग्यांचेर आतां पोटा वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या अभ्यासा वरवीं तांचो फुडार संतोश भरीत आनी फळदायक जावं दी. आनी भुरग्या बळांनी सुफळ जाल्ले संतोष भरीत कुटां बांदूंक तूं तांकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान शिकयल्या मागण्याद्वारे. सांगात आमी म्हणया, आमचे बाबा तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कृपा सदां जावं. आमचो दिसपडटो रात आमकां दी आनी आमी आमचे नामान बरी कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्री आमी तो तुझो देव आनी सदैव पोर तुजे खुशीचे जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. We prayed for blessings, we prayed for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise?
we pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if my greatest disappointments, or the aching of this life, is the revealing of a greater thirst this world can't satisfy? La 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 la. La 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 la. Tikunio moga moja, pois cor sogli chidna, don kalsa ekoria, sangata natsutana. Tikunio jivak moja, jivita vartoltana, don kalsa ekoria, sangata natsutana. हातात धरून तुझ्या बोटांक स्पोली, संगीताच्या तालार पावला मारली. काळजाचो सोंतो सोण बोलो दोगांयनी, मोगाच्या धाग्यांनी काळजां आयजीक जाली. मोगाच्या धाग्यांनी काळजां आयजीक जाली. समोरच्यानं तुमकां समेस्तर क्रिस्त जयंती परबेचे शुभाशय. एक सामान्य सोलो आनी चली जावन तुमी देव मंदिरा भितर येतात आनी हांगासर तुमी एकामेका उतर भास दित आसतना तुमी पती पत्नी जावन देवा समोर पज्य मुखार एक कुटुंबांच्या खातीर देव मंदिराचे मेळटा तुमी देवून येतल्या. तुमचे सगळे आयचे कार्य आपुलकायेचे जातलें. सगळे उपरांतले कार्य सर्व देवाचे आशिर्वाद जातले.
आसा तुमची काडलेले मॅट संगातपणान मोगान विश्वासपणान देव सदांच तुमकां संगात दिव आनी तुमी काडलेले हे मॅट तो आशिर्वादान करून दी एक कामाक खातीर देव तुमकां सर आशिर्वाद कमी करतले तुमकां दिव दी म्हूण आमी आशेता मोगान देवाच्या विचारान स्वागत सोड्या या तो एक मोगा सोम्या तुझे लागे माका नैना सुस्तरा बेजाचा आया दियास तुझे सोमा आदर्श कुटुंब बांधून धाडू लवय ताका तुझो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. मोगाच्या भावा भयणीनो देव बरो दीस तुमकां समेस्तांक. मॅरेजेस आर मेड इन हेवन. आमची काजारां सगळ्याच केल्यात बट दे लिव्ड ऑन अर्थ. सोर काजारां सगळ्यात जाल्यार जिवचे ह्या संवसारांत जियेत आसतना तुमकां जाय देवाची कृपा बेसावां आनी तुमचे मदें जाय तो मोग विश्वासपण आनी ही सर जाय तर आमकां जाय देव आनी आमनी मागणें. हें सर आमचें तें आसा तर तुमचें काजारी जिवीत शुभम जातलें आनी देण्यानी भरतलें. सिरस्पोर देव तुमचेर आनी तुमच्या मुखल्या जिविताचेर आशिर्वाद घालून दी आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून दी म्हणल्यार आमचे समेस्तांचें मागणें जावन आसा. ह्या मिसांत फावते बरी वांटो घेवच्या खातीर सर्वेस्पराचे लागीं आमी आमचें सूख मागून घेवया, वळखून घेवया आनी बक्षिसां मागया. हांव पातकी देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मोणान चिंतून धड्यान विसरून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बरें सुदां संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमचे काकूट करूं आमची पदकां बक्षून आमकां सिस्नाच्या जिविता पावो. आमेन. Sergin Chaya
जिशिणी तू संसाराची आमची पकडूक तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमची मागणी म्हणून घे इतका पवित्र सांगा ती देव बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दायेन ऐकून घे. असली आणि अनुष्या तुझ्या भुरग्यांचे तुझे कुरपेसो पावस घाल. तुझे वेदी मुखाती लग्नांत एकवटतात तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर. आमच्या समिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आणि राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. साम पावलून एफेसकरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मनवल्लें स्वासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. क्रिस्ता थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेका कल्ती जावन चला. पत्नींनी आपल्या पतींक सोम्याकच कल जाल्ले बरी कल जावन चला जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक, तसोच पती आपल्या पत्नीचो मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक कल जाता तशेंच पत्नींनी सर्व संगतींनी आपल्या पतींक कल जायचे. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो, मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीण जावच्याक आनी महिमेन परजळिल्ली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पतींनी जसो आपलो कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेष करिना, बदलाक तिचें तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताजे कुडीचे संदे. पवित्र पुस्तकांत म्हणलें आसा, दादलो आपला आवय बापेक सोडतलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो. ती दोगांय एक कूड जातली. हे एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता. म्हणटच तुमकांय तें लक्ती जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपले पत्नीचो मोग करूं. पत्नी आपला पती थंय मनान चलूं. देवाचें उतार हे. सगळ्यांच्या जिवितात सर्वेस्वर आमचे
आशीर्वाद घालू सगळ्या आमच्या जिवितात सर्वेस्पराचे आशीर्वाद घालू सोम्या बियेता आणि ताचे वाटेन चलता ती सुभागी तुझ्या ताच्या कष्टाचे तुका काप मेळटले तू सुखेस आणि तुझे सगळे नंदन जातले सगळ्या आमच्या जिवितात सर्वेस्पराचे आशीर्वाद घालू तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडात तुझी पती फळादायक दाखवाली बरी आसतली तुझी भुरगीं तुझ्या मेजा भोवती जैतुनाच्या कोंबड्या सारकी वास्तली सगळ्या आमच्या जिवितात सर्वेस्पराचे आशीर्वाद घालू सगळ्या आमच्या जिवितात सर्वेस्पराचे आशीर्वाद घालू Sudas parso sasni jivi divso sergi deni sarva patonso mokto swadi somyaso Alleluia Alleluia Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जुवाव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया जेजून शिसांक म्हळें हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टां पासून आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायलें तुमी कशा जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता तें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा तावन आयिल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यांत तुमी भायर सर वचून फळ दी जाय उरचें तसलें फळ दी जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यांत अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागतात तें सगळें देव तुमकां दितलो देवाचे उतर हे क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आनी विशेश जावन ॲशली आनी अनुषा आयच्या संभ्रमाची केंद्रबिंदू
कालच्या दिसा आमी भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त संभ्रमलें आनी 2 दिसांनी नव्या वर्साक आमी पांय तेंकतेल्या. पवित्र कुटुंबाचें फेस्त संभ्रमत आसतना इगर्ज मत आमकां हर एकल्यांक जेजू, मुरी आनी जुजे हांचे आदर्श आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी एक भागी कुटुंबा जिवीत जियोंक आमकां प्रेरीत करता. आनी नवें वर्स प्रारंभ करता आसतना आमी हर एकली उमेदीन आसांव एक नवेंस जिवीत जियोवच्याक. आनी आयचो दीस खंडीत जावन एक अपूर्वसो दीस तुमच्या जिवितांत उपजला आनी हो दीस तुमी सदांच तुमच्या जिवितांत उडास दवरतल्यात. आनी आज हो दीस तुमी आचरण करता आसतना जायतीं सवालां तुमच्या मोतींत आसतलीं. हें खासार म्हळ्यार कितें? लग्न जिवितांत कितें सकट गरज आसा? आनी मिसाचें बलिदान जाल्ल्या तक्षणा हर एकली तुमकां हॅपी अँड अ लाँग मॅरीड लायफ म्हूण विश करतली. जर तर तुमी संतोशान आनी लांब काजारी जिवीत जियेचे जाल्यार कितें तुमकां गरज आसा? हें सगळें तुमी चिंतून आसतल्यात. त्या देखून मोठव्यान ह्या संगती विशयांत नियाळ करया. जायत्या जोड्यांक 2 काणयो हांवें सांगल्यात. काजारी जिविताचो महत्व समजूंक आनी काजारी जिवीत म्हळ्यार कितें आनी काजारी जिवितांत एक आदर्श पती पत्नी जावन जियेचे जाल्यार काजारी जोड्यांनी कितें करीचें म्हणच्याक ह्यो 2 काणयो साक्ष जावन आसात. पयलें जावन आसा एक कुंभाराची काणी, अ पॉटर. एका कुंभाराक 2 जाणां स्त्रियो, 2 जाणां चेडवां भुरगीं आसलीं आनी तांकां काजाराचो वेळ जाताच तो दोगांयकी काजार करता. आपल्या मालगड्या दुवेक आनी एका कुंभारा लागीं टू अनदर पॉटर आनी धाकट्या दुवेक एका कृशिका लागीं, रैता लागीं काजार करून दिता. थोड्या तेंपा उपरांत बापय आपलीं चेडवां भुरगीं कशीं आसात, काजारी जिवितांत सुखान आसात गी पळया म्हणून तो वेता. आनी मालगड्या दुवेकर वेता आसतना ताचे मुखामळ पळयता आनी चिंता म्हजें दूख कुशेन ना, कितें गे ताका दोसता. आनी विचारता आसतना तें सांगता आमी जायत्यो मोडक्यो करून दवरल्यात पूण पळयता आसतना भोगता गी पावस येवच्यार आसा. जर तर पावस आयलो मोडक्यो सुकच्यो नात, मोडक्यो सुकानांतल्यार व्यापार जायना, व्यापार ना जाल्यार जियोंक कश्ट जातलें. त्या देखून दूं विनंती करता, पापा देवा लागीं माग ह्या वर्सा पावस येनातल्या बरी. बापय जायत म्हणून त्या धाकट्या दुवेकर वेता आनी थंयसर पळयता धाकट्या दुव्याचें मुखामळ बावलां. आनी बापय कारण विचारतना धाकटें दूं सांगता आमी येदोळूच बी वंपलां आनी पळयता आसतना पावस येना म्हूण भोगता. त्या देखून पप्पा माग ह्या वर्सा बरो पावस येवच्या बरी. बापय कितें करतलो? एक दीस सांगता पावस येनातल्या बरी मागा आनी एक दीस सांगता पावस येवच्याक मागा. आनी बापय सगळें समजता आनी दोगांय चेडवां भुरग्यांक सांगात हाडटा आनी मालगड्या दुवेक सांगता जर तर देव ह्या वर्सा तुजेर दयाळाची दिश्ट घालता आनी जर तर पावस येना तुज्यो मोडक्यो सुकतात, तुका बरो व्याज जाता, तुका बरो लाभ मेळटा आनी त्या वेळार तुज्या भयणीक विसरनाका. तुका मेळिल्ल्या आदायांत तुज्या भयणीक वांटो दी. आनी धाकट्या दुवेक तो सांगता जर तर देवान आज तुजेर दया दाखयली आनी जर तर बरो पावस आयलो तुका बरें बेळें जाता, तुका लाभ मेळटना तुज्या भयणीक विसरनाका. तुका मेळिल्ल्या आदायांत तुज्या भयणीक वांटो दी. आनी अशें बापय तांचो स्वार्थ सांडूंक आनी एकामेका वांटून घेवन जियोंक तो शिकयता. मोगाच्या ॲश्ली आनी अनुषा ह्या एका ल्हानशा काणयेंत काजाराचो गूट लिपून आसा. मॅरेज इज अ लायफ ऑफ शेअरिंग, इट इज नॉट अ लायफ ऑफ सेल्फिशनेस. ॲश्ली तूं हांगा मोगार नाडांत आवय बापाय सांगात जियोव नासलोय आनी बेंगलोरान काम करनासलोय.
म्हाका कितें बरें दिसता, म्हाका कितें जाय त्या विशयान तूं सडीत चिंतून आसतलोय. आनी तशेंच अनुषा, तूं तुज्या आवय बापाय सांगत आसतलें काम करता आसतना तुजे विशयान तूं सडीत चिंतून आसतलें. म्हाका कितें जाय, म्हाका कितें केल्यार बरें आसा. पूण आज न्हू, you will not be thinking in terms of I, me, myself, but you will be thinking in terms of आमकां कितें बरें दिसता, आमकां कितें जाय, आमच्या कुटुंबाक कितें जाय. त्या देखून तुमी स्वार्थ सांठल्यात and you will begin to live a life of sharing. आमी पोरण्या सोल्ल्यांत आयकता देवान सगळें रचलें, आखरेक दादल्याक रचलो. आनी तो दादलो सगळें भोवून आसलो. ही वॉज एन्जॉयींग लायफ, बट देर वॉज समथींग वॉयड इन हीज लायफ. कितेंय उणेंपण आसलें आनी देव समजता आनी तो स्त्रियेक रचता अशें ताचें उणेंपण भरती करता. यू नीड टू कॉम्प्लिमेंट ईच अदर. आज ॲशली, देवान तुका अनुषाक फावो केला आनी अनुषाक ॲशलीक फावो केला. एकामेकाक मोग करूंक, एकामेकाक समजूंक, एकामेकाक मानान लेखूंक अशी एक भागी बरें कुटुंब बांदून हाडच्याक. दुसरें घडीत तुमचे मुखार दवरता. लग्न म्हणटा आसतना एका चलयेच्या मोतींत जायतीं चिंतनां घडटात. लग्न म्हणटा आसतना चेडूं जायतें चिंता. आनी एक दीस काजार जावची ती चली एका फिरगज विगारा लागीं येवन काजार म्हळ्यार कितें, काजारांत कितें गरजेचें म्हणून सवाल विचारता आसतना तो याजक जायती शिकोवन दिता आनी हें एक ल्हानशें एक्सरसायज त्या चेडवाक दिता. तो सांगता, रायट 5 नेम्स दॅट कम टू युअर मायंड रँडमली. आनी तें चेडूं 5 नांवां बरयता आनी त्या 5 नांवांत एक कंडी जावन आवय बापाय आसली आनी चेडवाचो भाव आसलो. आनी चेडूं आपूण काजार जावच्या चेड्याचें नांव विसरूंक ना, तें नांव बरयल्लें. आनी निमाणें आपलें बेस्ट फ्रेंड केदाळे सांगत आसलें तें बेस्ट फ्रेंड ताचें नांव बरयता. आनी बरोवन जाल्लेंच तो याजक सांगता, आतां ह्या 5 नांवांताव न्हू एक नांव पुसून काड. सकड 5 नांवां गरजेचीं, पूण एक नांव पुसून काड म्हणटा आसतना तें चिंता कोणाचें नांव पुसचें. आनी चड वेळ करची नासतना तें चेडूं आपल्या भावाचें नांव पुसून काडटा. आनी तो याजक सांगता, आनी एक नांव पुसून काड. कोणाचें नांव पुसून काडचें? सकड गरजेचें न्हय गे, भोव कश्टांनी म्हणल्या बरी आपल्या बापायचें नांव तें पुसून काडटा. आनी उरिल्लीं नांवां 3 मात्र, आवय, आपलो फियान्सी आनी बेस्ट फ्रेंड. आतां तो याजक सांगता, आनी एक नांव पुसून काड. त्या बेस्ट फ्रेंडाचें नांव तें पुसून काडटा. आनी लास्ट उरिल्लीं 2 नांवां, आवय आनी फियान्सी. आनी लास्ट नांव पुसून काड म्हणटा आसतना अनुषा, तें कोणाचें नांव पुसून काडटा आसतलें? आवयचें गे वा आपल्या फियान्सीचें? सांग पळया. हूज नेम विल यू रेज? मम्मीचें, करेक्ट. आनी ती चेडूं आपल्या आवयचें नांव पुसून काडटा आनी आपूण काजार जावच्या त्या चेडक्याचें नांव मात्र त्या लिस्टीर दवरता. आनी आजब जाल्लो याजक त्या चलये लागीं विचारता, ही सकड मनशां तुका गरजेची न्हय गे, आवय बापय भाव तुजे फ्रेंड, पूण तुज्या फियान्सी तुका थोड्याच दिसांनी वळख जाल्ल्या ह्या चेडक्याचें नांव मात्र कित्याक तुवें लिस्टींत दवरलें? आनी तें चेडूं एक अपूर्बायची जाप दिता आनी खंडीत जावन अनुषा हें तुवें सदांच उडास दवरूंक जाय. तें चेडूं सांगता, म्हज्या आवय बापायक प्राय जाल्या आनी एक ना एक दीस तीं मोरान पावतात. म्हज्या की पयलेंच तीं मोरान पावतात. तीं म्हजे सांगता चड तेंप जियेनात. हांवें चिंतच्या तितलीं वर्सां तीं आनी जियेनात. म्हजें फ्रेंड म्हजे सांगता आसलें तें काजार जावन आपल्या घोवा सांगता वेता, मागीर तें म्हाका विसरता. म्हजो भाव आज म्हाका जीव दिता म्हणटा,
पूण तो काजार जाल्या उपरांत आपल्या बायले संगता जिवीत जियेता. पूण काजार जाल्या उपरांत म्हज्या निमाण्या दिसा म्हणसर म्हज्या सांगता आसचो म्हजो न्हवरो मात्र. त्या देखून ताचें नांव उरयलें अनुषा. पवित्र पुस्तक सांगता तुमच्या आवय बापायक तुमी सोडतल्यात आनी एकामेका थंय एकवटल्यात. प्लीज ट्राय टू अंडरस्टँड दीस. तुज्या आवय बापायक तुमी सोडतल्यात, सांडतल्यात न्हय. त्या देखून काजार जाल्या उपरांत तुमच्या आवय बापायक तुमी सांडूंक ना, तुमी सोडतल्यात मात्र आनी तुमी तुमचें जिवीत एक कुटाम जावन जियेतल्यात. कित्याक जर तर आज तुमी कितेंय जावन आसात, यू हॅव अचीव्ड समथींग इन लायफ, इट इज बिकॉज ऑफ युअर पॅरंट्स एंड फॅमिली. इफ यू हॅव रीच्ड द हायट्स, if you have achieved, if you have become successful, it is because of your family and friends. त्या देखून म्हाका ॲश्ली मेळ्ळो आनी म्हाका अनुषा मेळ्ळें म्हणून तुमी कुटाम सांडोवंक जायना, आवय बापायक विसरोवंक जायना. तांकां तुमी सदांच सांगत दवरी जाय, तांचें बरेंपण तुमी सदांच वळख दवरूंक आसा. आनी निमाणें शर्माव आखेर करता आसतना 2-3 संगती तुमच्या जिवितांत सदांच पाळोवंक जाय आसल्यो. फर्स्ट वन, रिमेंबर to keep God at the center of your life. जर तर देवाक तुमी पयलो जागो दिना तर तुमचें काजार जिवीत व्यर्थ जातलें. ॲश्लीच्या आबाकर मायकर आमी ल्हान आसतना विजीट करतले हांव आनी सदांच सांजेर मागणें आसतालें. आनी खंडी जावन ॲश्ली तुमगेर आतांय सांजेचें मागणें खंडी जावन आसा आनी तुमी तें मागणें विसरोंक नजो. तुमी केदाळा सांगता बसून मागतात तें मागणें ल्हान आसूं दी लांब आसूं दी आनी केदाळा तुमी सांगता बसून देवाचें उतर वाचतात, खंडी जावन तें फळ दितलें. दुसऱ्या सुवातेर रिमेंबर, लव इज नॉट जस्ट अ फिलींग बट इट इज अ चॉयस. हें कित्याक सांगता? जर तर लव यू कन्सिडर ओनली टू बी अ फिलींग, तें एक ना एक दीस तें फिलींग चलता. जर तर इफ यू कन्सिडर लव टू बी अ चॉयस, the choice that you make today you will never forget. त्या देखून मोग आस्तावन तुमचो प्रारंभ जाला तो केदींच तुमी विसरोंक नजो. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुमी सदांच विश्वासी रावा जाय. आनी निमाणें जावन आसा फॉरगिवनेस. वॉट इज इम्पॉर्टंट इन मॅरेज इज फॉरगिवनेस, बोगसाणें. जर तर तुमचें काजार जिवीत तुमी पोंताक पावय जाय, इफ यू हॅव टू लिव युअर मॅरेज फॉर अ लॉंग टायम, forgiveness is very very important. आज बेंगलोरांत डिवोर्स रेट चडल्या, कोडयाळांत ती कांय उणें म्हणून ना. कित्याक ल्हानशीं कारणां एकामेकाक बोगसाणें दिनासतना दे हॅव रीच टू दीस पॉयंट. कन्नडांत एक बरी सांगणी आसा, गंड हेंडीर जगळा उंडू मलगुವ तनಕ. त्या देखून काजार जिवितांत चड उणें जाता कित्याक आमी सकड मनशा सैंबांची आमी अस्कत आमी सुखी करता. देर इज नो परफेक्ट पेर इन दीस वर्ल्ड. त्या देखून एकामेका सुखी करता आसतना तुमी बोगसी जाय आनी न्हिदोंक वता आसतना यू मस्ट सॉल्व योर प्रॉब्लम्स अँड देन गो टू बेड. मोगाच्या भावा भयणीनो, हो शर्माव आज दिल्लो व्हंकल न्हवऱ्याक मात्र न्हय, काजार जाल्ल्या समेस्तांक आनी मुखार काजार जातल्यांक. जर तर काजार जिवीत यशस्वी जाय जाय, फळां बरीत जाय जाय, तर देवाचे आशिर्वाद मात्र न्हय, आमचे प्रयत्न गरजेचे. ॲश्ली आनी अनुषा तुमकां सर्व बरें मागता. देव तुमकां विस्नार आशिर्वादांनी भरोवन दी. सुखाचें आनी पवित्रायेचें जिवीत जियोंक देव तुमकां कृपा दिवन दी म्हूण आमी आशेता. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देणी आनी बोरतांनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. ॲश्ली आनी अनुषा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. वय हांव आयलां.
तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव ॲशली तुका अनुषा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव अनुषा तुका ॲशली म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिनाये. ह्या मुद्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव ॲशली अनुषा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. ॲशली म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन. Mogal Ashley and Anusha, the belief that you have at the beginning of your journey defines your entire journey. आज देवा मुखार तुमी हांगासर आसात आनी तुमचे खातीर आमी सर्व मागता. सो आमी मागता आसतना सुरेश देव तुमचेर आनी हांगासर असले सुमेस्त आशिर्वाद घालून दी म्हणून आमची मागणी आतां सुरेश देवा लागीं आमी दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी क्रिस्तांव कुटुंबा मोगाची आनी शांत समाधानाची रावळेरां करूंक विशेष मिनत घेवन ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज्य स्थापीत करच्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, ह्या लग्न संस्कारांत एकवटलेल्या ॲशली आनी अनुषा हांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांचे मदलो लग्न बांद तीर कर. दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं. तांच्या जिविताच्या वाटेर ती पयन करतना तांकां कुडीची भलायकी, मतीक संतोश, समाधान आनी काळजान दादोसकाय लाभय. भुरग्या बाळांचे देणे दिवन तांचें जिवीत नंदन कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सक्कड क्रिस्तांव कुटुंबांनी माया मोग, एकवट, विश्वासपण, समाधान आनी बोगसाण्याचो मनोभाव रास करून आमच्या समाजाचें आनी पवित्र सभेचें स्वरूप नवें करूं कुटुंबाच्या वडिलांक तूं आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या ॲशली आनी अनुषाच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सुमेर सांत्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, ह्या दोनी कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर संध्यांक ससनाचो विशय लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लग्नाचो बेस जोडूंक तयार करच्या सर जोड्यांनी तशेंच आयल्यावर लग्न जाल्ल्या सर जोड्यांनी सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत विश्वासी रावून मोगान आनी मायपासान एकामेका संगात दिवन तांच्या भुरग्यांक बरो फुडार मेळशें करूंक
ती सदांच वावरून करून म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ससनाच्या आणि सर्व पदवीधरा देवा, ही तुझी भुरगीं ॲशली आनी अनुष्या तुज्या आदारार पती येवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवन आनी बराबर ह्या जिवितांत आडखळींचेर जैत व्हरूंक सरकार ससनांच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बापा गणिको मोगाळ तुझ्या भुरग्याचो स्वीकार करून बेसांव घालून पवित्र करयो गणिको. बापा गणिको मोगाळ तुझ्या भुरग्याचो स्वीकार करून बेसांव घालून पवित्र करयो गणिको. स्वीकार तूं कर म्हूण म्हाका क्रिस्ता कुडीन बदलून आमकां दी म्हूण लालयता. बापा गणिको मोगाळ तुज्या भुरग्याचो स्वीकार करून बेसांव घालून पवित्र करयो गणिको. वावरांचो भेटयता संगी जिणी ओपसिता तुझे कृपेन बरो पवित्र म्हूण परता. वावरांचो भेटयता संगी जिणी ओपसिता तुझे कृपेन बरो पवित्र म्हूण परता. घे बापा गणिको मोगाळ तुझ्या भुरग्याचो स्वीकार करून बेसांव घालून पवित्र करयो गणिको. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीधर देवा बापाक मानत तसलें जावंक मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओपतांव. ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांय लाय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तूं तांकां सदां एकवटलेली मायपासन सांबाळ. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचें नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी दी सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा,
सर्व पदवीधर आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्या सो. तुज्या देव सैमान जेजू सवें मनशाक वांटो देंक येवजिलें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू संगाती तुजे महिमेचे दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणाने पुन्हा जिवंतपणा उरवीं एक नवो करार तुजे परचे लागीं स्थापलोय सत्या काळा काळी. उतरावरती येवजांती तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देणयांची दादल्या बायल्याच्या लग्न संस्कारांत सुफळ खुना तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे उजवणीचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देणयांनी काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुता भक्तां सांगाते तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकच ताळ्यान आमी गायता. Gălbărațul servesc por tu, serganii sunsa bogla tuja vema. Oi sergi tu kaje, oi sergi tu kaje, servesc por acina. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर. तुज्या पवित्रत्म्यान धरून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सुसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सान दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातास ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सुसान दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्तीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बुकसेने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वरावतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. Bawarta so good for girl to ya. Jagusa ani puna jivan puna umri tuve amka sod lai sumia susaraja survandana ram jisr bongal jai krishna jai jai tu jagusa ani puna jivan puna umri tuve amka sod lai sumia susaraja survandana ram jisr bongal jai krishna jai jai.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सवंडो आनी ही सडवणीची काळच तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेत तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अखे प्रथमेच्या विस्तारलेलो तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा पीटर पावल आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणान सबरवस धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवंकार मुरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुजे तिचो पती भाग्यवन दमदुतां आनी सर्व खाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Dios Jesu orvi, Dios Jesu sangata, Dios Jesu tari, pavitratmincha ekponan, sarpodvedar bapa, sarvandanane vaibhav tuka, sasnaja sasna. आमच्या सुंदराची आज्ञा मनान धरून आयचे सर्व कार्य बऱ्या तरेन जावंक सुरेस्प्रसो आशीर्वाद मागया आमच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळ्ळेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार आता पवित्र सभा ह्या उकलनेवरेचेर आपले आशीर्वाद भरपूर मापान वता तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या भुरग्या बाळांचेर ही आशीर्वाद वता आसतना उकलनेवरान दिमी घालची लग्ना बेसांत भितर सरून वेदीशी आयलेले न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पुसून तांकां एकवटलेली दवर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं प्रार्थुया पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूं तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापसो वेळ पावतस तसो भवार्थांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलोय तर ॲस्ले आनी अनुषा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता बापा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोवं आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे संदेश जावं ती तांकां तयार करूं हे तुजे दुवे अनुशाक तुज्या सुबाम जणांनी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मोळ मोगाचे उबेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं ह्याय तुज्या पुता ॲस्लेचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल विश्वासी पती तो जावं आनी कोरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं मोगाळ बापा तुजे मुखार लग्न संस्कार ती एक जावं तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं आत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक पावोवं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल
तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनाक. चुमयेची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माया मुगो सगूट जावन एकामेका शांती दियात. शिडी संसाराची बाग काढलेले आमची दाकृत देवाची शिडी संसाराची बाग काढलेले आमची दाकृत देवाची शिडी संसाराचे पाप करतेले आमका शांती दे. पळे या जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळयेच्या जीवनाक आपयल्या आमी सर्व सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरणेच म्हाका भलायकी मेळटली. ಪ್ರಿಯರೇ, ಈಗ ಪರಮಪ್ರಸಾದವನ್ನು ವಿತರಿಸಲಾಗುವುದು. ಜ್ಞಾನ ಸ್ನಾನ ಪಡೆದ ಕ್ರೈಸ್ತ ಭಕ್ತಾದಿಗಳು ಮಾತ್ರ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಪರಮಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಲು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ. काळजांत भेटला उजू तुझ्या मोगाचो उड्या रूपान काळजांत दिवून म्हाका मुजवार जगीचो तुझो स्वादी मोवा प्राचुची जिन्नी मोलादी मोवा मोरी तुझो स्वामी मोवा प्रसृची जिनी मोलादी मोवा मोरी मुझे कभी को संसारलो मुझा पत्ता कधी उसारलेलो त्यागन मोगांची उलो दिलो मोगा जीविता साक्षलो जेसू मुझा काळजा दिला उजू तुझ्या मोगाचो. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा आश्ली आनी अनुष्या तुझ्या पुता आनी दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जीवनांत आमी वांटो घेतला. ह्या दोनाय दिनया पसत तुका दिन वाचून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाऊ भयण सदां तुका एकवटलेली रावूं आनी आपल्या लग्ना बिसांतल्यान तुझे नाव आनी तुजो मोग मनशा कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवीदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलो स्पो सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदर दिव. देवाचो पवित्रत्व तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदां बरो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा समेत तांचेर सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्व आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. ॲश्ली आणि अनुषा
लग्नाबंधान तुम्ही एकवटल्यात यात पवित्र थळात कुटुंबा जिने तुम्ही सुरवातल्या या संदर्भी हांगासर आसल्या सुमेश ताच्या नांवान हांव तुमकां लग्नाचे शुभाशय पठयतां. कंग्रॅच्युलेशन्स, विश यू हॅपी मॅरीड लायफ. प्रत्येक रितीन तुमच्या खातीर मागूंक हांगासर जायते याद आयल्यात. माणाई बाब स्टॅनी पयसिल्ल्या शिवमोगादीस आयल्यात. माणादी बाब लिओ आदले विगार हांगाचे शिल्पी निर्कान फ्रिगेजितान आयल्यात. माणाई बाब दीपक देसा मडन त्यार फ्रिगेजितान आयल्यात. बाब ऑस्टीन फर्नांडीस आमचे तशेंच बाब अनिल आविल्ड नायनाडू फ्रिगेजितान आयल्यात. तशेंच बाब सैमान पेरवाय फ्रिगेजितान आयल्यात. बाप प्रशांत बेंगळूर तावन आनी बाप मॅक्सी बेंगळूर तावन आयल्यात. ह्या सोर ह्या जाकांक तुमच्या तर्फेन हांव दिनवास पठयतां. तशेंच तुमच्या मोगाची धर्मीक भयणी आयल्यान तांकांय हांव दिनवास पठयतां. कोयराच्या तशेंच एकल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना अनुषा पयसल्या विराजपेठेतावन आमच्या मंगळुरात तूं आयलाय आनी विराजपेठेचो वेदर आमी विराजपेठेक वता भोवंक आनी तूं मंगळुराक आयलाय आनी मंगळूरचो हवो दर्या तडीचें वारें विराजपेठेन तितलें कोल्ड आसा पुरो हांगेलें कोल्ड आनी ऊन दोनीय आसा आनी तूं आयिल्ल्या कुटुंबांत तुका बरो स्वागती आसा आनी तुका बऱ्यांकन पळयतलो म्हणलो भरवोसोय हांव तुका दितां. तुका आमच्या फिरगेची स्वागत म्हणटा आनी आमटूर पवित्र काळजा वाड्याकी तुका स्वागत परत तुमकां दोगांयकी बरें सुखी संतोशभरीत काजारी जिवीत हांव दितां. देव बरें करूं. विश्वासी सोन्या आम्ही रतन सुभा शिवूर पुऱ्या लालील माता भुरगी तुझी विश्वास पोनांगो वाडो मोगाची घरांत आमच्या सोन्या वाडू गुरपेस मोगान वाडू गुरपेस जीव समर्पा दैरान आमकां पुत्रा सोबे ओंकार मोरी आशीर्वादी मुरी देवाचे माये आम्हा पासून विनंती कर. बगीन कुर्सेचे कृपेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.
आमच्या केकीक सारव एकामेका वोंटाक लावून